आयज ऑलमोस्ट 14 days जाले असेंब्ली सेशन चालू जालेला. मायनिंगाचो विशय जो तुमच्या सायडीच्यान मुळ्ळे आसा तेजेर कितें जालेलें? आमच्या सायडीक म्हणजे जे बिचोले तालुका आसा न्हू तितून 3 ब्लॉक ऑप्शन जाल्ले आसा आनी भितून मयेचो प्रामुख्यान जाल्लो आसा. तितून सेजा मायनींग कॉर्पोरेशनाक एक हे गेल्लें आहा लीज, तशें बांदेकर आनी साळगांवकर हे 3 कंपनींक लीज गेल्ले आसा. सेजान ऑलरेडी काम चालू केलां आनी बांदेकर आनी साळगांवकराचें काम आतां चालू जावपाचें आहा. सो जातलें. हय तें जातलें. आनी आमी सरकारा कडेन विनंती केल्ली आहा, जे स्टेक होल्डर्स आहा, फार्मर्स आहा, मागीर पयलींचे कामगार आहा किंवा जे लँड लुजर्स आहा किंवा जे इफेक्टेड एरियेंतले फार्मर्स आहा ते सगळ्यांक न्याय मेळपाक जाय, कंट्रोल मायनींग जावपाक जाय. ह्या दृश्टीकोनान आमी सरकाराक एक रिक्वेस्ट केल्ले आहा की ह्या पद्दतीन हें काम जावपाक जाय. तशेंच मायन्स ओनर जे काम करतले तेन्ना कॉन्ट्रॅक्टर बी सगळे जे आसा ते सगळे त्या एरियेचे आसा जाल्यार तांकां घेवचे, नवे भुरगे आहा तांकांय बी नव्या भुरग्यांक चान्स दिवचो अशी सगळे विनंती केल्ली आसा. म्हाका खात्री आसा आमचे ऑनरेबल CM त्या दृश्टीकोनान आमकां सगळ्यांक हेल्प करतले.